नमस्कार, योकार गोवा टुनाईट, दीप्ती नागवेकर, सविस्तर खबर आधी हेडलाइन्स। आतंकवादूच न्ही, पुराय आतंकी इकोसिस्टम काबार करची पडटली। आतंकी संघटना सुरू करपाचे कोणाक धाडस जावंक जायना। एंटी टेरर कॉन्फरन्सान घर मंत्री शाह उलयलो। नॅशनल गेम्स तेकल्यो अजून कामां चलल्यात, खेळा मंत्री करता इन्स्पेक्शना। उक्तावणाची तयारी लागी लागी जाल्या, सर्तीच्यो साधन सुविधा तयार जाता, खेळा मंत्री उलयलो। सनातन धर्माचो खरो कैवारी शिवाजी महाराज म्हणता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत। साखळे शिवशौर्य यात्रा, गोयभर यात्रेचे आयोजन। झोनिंगाचो इश्यू, मांद्रेच्या आमदारान 16B सकल 54,000 स्क्वेअर मीटर जमीन मागिली सेटलमेंट। टीसीपीचो डेटा, जीत म्हणता वेचणुके आधी मागिली, आता झोनिंगान न्ही। हायकोर्टाचे ऑर्डी उपरांत कवळे पंचायतीचो ढवळे 7 बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डांचेर बुलडोजर, जेसीबी वापरून भूंय सपाट। आनीक 3 उरल्यात, ती खंय कायदेशीर? स्मार्ट रायबंदरा खातीर फाल्यां सावन 30 ऑक्टोबर मेरेन रायबंदरचो रस्तो येरादारीक बंद। विठ्ठल मंदीर ते ओल्ड जीएमसी मेरेन काम, जिल्होधिकाऱ्याचो रस्त्याच्या कामांक बावटो। इस्लामा आड सोशल मीडिया पोस्ट करतल्याक धरलो, वाळपय आनी फोंडे पुलिसांनी एकल्याक घेतलो ताब्यान। 2 दीस ज्युडिशियल कस्टडी, एसपी म्हणटा आनीकूय आसतले। उत्तर गोयचो लायटीचो प्रश्न सोडवंक कोलवा ते साळगाव मेरेन नवी 220 केव्ही लायन। लायटीच्या खात्याचो ई म्हणटा जीआय सबस्टेशनाचो आसपाव, 334 कोटींचो प्रकल्प। गोयचो नामनेचो संशोधक लेखक वाल्मिकी फालेर संवसारात अंतरलो। काळजाच्या आताकान मरण, राष्ट्रीय पावण्यावेल्या पब्लिकेशनांक गोयच्यान योगदान, राजभाषा आंदोलनातूय सहभाग। आणि आशियाई खेळात भारताची विक्रमी कामगिरी चालूच, आज जोडली 4 भांगरा पदका, आता मेरेन विक्रमी 86 पदका। फाल्या भारत आड बांगलादेश T20 सेमीफायनल। खबरो विस्तारान, देशांत आतंकवाद मुळा सकट सोपयतले जाल्यार आतंकवादूच न्ही, पुराय इकोसिस्टम काबार करची पडटली। एंटी टेरर एजन्सींनी आतंकवादाचेर कसलीच दयामया दाखोवची न्ही। आतंकी संघटना सुरू करपाचे धाडस कोणाक जावंक जायना। घरमंत्री अमित शाहचो दिल्ली एनआयएच्या 3रे परिषदेन एंटी टेरर एजन्सींक कानमंत्र। सनातन धर्माचो खरो कैवारी शिवाजी महाराज मुख्यमंत्री साखळे शिवशौर्य यात्रेक उलयलो। गोयभर शिवशौर्य यात्रा चलता, गोयभर शिवरायाचो जय जयकार चलला। विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल आणि शिवप्रेमींची मुख्यमंत्र्यान शिवशौर्य यात्रे खातीर तोखणाय केली। छत्रपती शिवाजी महाराज यांची शौर्य यात्रा विश्व हिंदू परिषद आणि बजरंग दल यांच्यानी पुराय गोयभर 350 वर्षा राज्य अभिषेक झाला त्या निमित्तात ही शौर्य यात्रा काढल्या। त्या शौर्य यात्रेच्या आमच्या साखळे नगरपालिका क्षेत्रात मोठ्या प्रमाणात स्वागत केला। साखळेचे नगराध्यक्ष, आमचे सगळे काउन्सिलर आणि साखळेचे समेस्त शिवप्रेमी आज शिवाजी महाराजांच्या ह्या चौकात आमचा स्वागत करपाक खूप अभिमान असा। आणि याच्या वडल्या पावसात सुद्धा याच्या वडल्या संख्येत शिवप्रेमी हंगासर उपस्थित असा, हा सगळ्यांचे मनापासून खूप खूप अभिनंदन करता। आणि ह्या शौर्य यात्रेचे जे विश्व हिंदू परिषद आणि बजरंग दल यांच्या निमित्तात छत्रपती शिवाजी महाराजांचा इतिहास परत एकदा नवीन तरणाट्या पुढे दवरपा खातीर आणि त्यांना प्रेरणा दिवपाक या सनातन धर्माचो खरो कैवारी जर कोण असत जाल्यार तो छत्रपती शिवाजी महाराज असा। आणि त्या निमित्तात त्या काढलेल्या शौर्य यात्रेक हांव खूप खूप शुभेच्छा दिता। आणि पुराय गोंयभर
वातावरण शिवमय वातावरण झाले असा त्या ते विश्व हिंदू परिषद आणि बाकी सगळ्या शिवप्रेमींचे खूप खूप अभिनंदन. नॅशनल गेम्स टेकल्यो अजून कामां चलल्यात ते वटेन उक्तावणाची तयारी लागी लागी झाल्या. सर्तीच्यो साधन सुविधा तयार जाता म्हूण खेळां मंत्री गोविंद सांगता. नॅशनल गेम्साचे तयारेचो खेळां मंत्री नियाळ घेता. कांपालार वेटलिफ्टिंगाचे सुविधां खातीर कशी तयारी चलल्या ताचे गोविंदान इन्स्पेक्शन केले. आयतारा पयली हे काम सोंपतले म्हूण गोविंद सांगता. आज उभे आसात थंय वेटलिफ्टिंग हो प्लॅटफॉर्म जावन आसा जो नवो बांदिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 15 डेज जाल्ले आसात. एज यू आर ऑल तुमी आज पळयतात हांगसर की टोटल हांगसर जी आमची जी स्पोर्ट्स सिटी जी येतली तातूंत भितर सगळे काही गोष्टी कॅटरिंग फेसिलिटी पार्किंग बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो युटिलिटी जे तांकां जाय ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ह्या एरियेन भितर येतले. दीस परिपक्की आसा. ओवरलेज जे आसा तो पँडल बिंडल जे आसा म्हणजे ऑलरेडी ते टँडर फ्लोट केल्ले आसात आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां खबर आसा. जशें आपले हांगा काँग्रेस कन्वेन्शन जाल्लें पळय न्ही, आयुर्वेद काँग्रेस कन्वेन्शन जाल्लें, त्या प्रमाणे ते ओवरहँगान बाकी सगळी सजावट जातली. हो विषय एज फार एज कांपाल क्लिनीक कांपाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इज कन्सर्न. स्विमींग पूल यू ऑलरेडी नो दॅट द फायनल टचअप इज गोईंग ऑन, लास्ट पेंटिंगाचे बाकी सगळे काही गोष्टी काम चालू सुरू असतात. ते सायडीन आमचं मनोहरभाई पर्रिकर स्टेडियम आता इट इज थंय आम्ही कांयच करून इट इज ओनली द पेंटींग आम्ही कंप्लीट करून आसा, बाकी सगळं फ्लोर बीन एट इज वेल वर्सटाईल आसा. एज फार एज दीस इज कंप्लीट वी आर ऑल प्रिपरेशन अवर वेन्यूज एट द वॉर फुटींग अँड आय थिंक बाय संडे वी आर गोईंग टू कंप्लीट ऑल द वर्क. नॅशनल गेम्स 25th स्टार्ट जातल्यो. आतां आमी आसात पेड्यां स्टेडियमाचे. हांगासर जे नॅशनल गेम्सा खातीर जे प्रिपरेशन आसा ते फूल सीन स्टार्ट जाल्ले आसा. आमी हांगा भितून पयले की आउटडोर आनी इनडोर स्टेडियम आसा. फूल सीन प्रिपरेशन स्टार्ट जाल्ले आसा आनी भितून जे इन्फ्रास्ट्रक्चराचें काम चालू आसा आनी भायर जे तांकां जे हे लागतले ग्रावंड लागतले थंय फक्त ते खंय समज कितें जाय लायट्यो जाय कितें जाय थंय फक्त ते इन्स्टॉल करपाचें काम चालू आसा. पेडणेचे झोनिंग प्लानाचे इशू वेल्यान मांद्रेचो आमदार जीत चर्चेन. इशू तडीक लायना जाल्यार सरकारांतल्यान भायर सरता म्हूण जीत उलयल्लो. TCPतल्यान मेळिल्ले डेटा प्रमाण जितान आपल्या 4 जमनींचो 54,000 स्क्वेअर मेट्र वाठार 16B सकयल सेटलमेंटाक मागिल्लो. जीत म्हणटा वेचणुके आदी अर्ज घाल्लो, आतां झोनिंगान न्ही. TCP खात्याच्या डाटा प्रमाण जीत आरोलकारान आपल्या 4 जमनींचे सेटलमेंटात रुपांतर मागिल्ले. जिताचे 16B सकयल अर्ज. धारगळ पेडण्याची नो डेव्हलपमेंट झोन आशिल्ली 9,000 स्क्वेअर मेट्र जमीन सेटलमेंट करपाक मागिल्ली. विरनोडा पेडण्याची इरिगेशन कमांड वाठारातली 5,000 स्क्वेअर मेट्र लागवडीची जमीन सेटलमेंट करपाक मागिल्ली. तोरशा पेडण्याची 38,000 स्क्वेअर मेट्र ऑर्चर्ड आणि शेत जमीन सेटलमेंट करपाक मागिल्ली. धारगळ पेडण्याची 2,002 स्क्वेअर मेट्र नॅचरल कवर आशिल्ली जमीन सेटलमेंट करपाक मागिल्ली. जीत आरोलकाराक विचारल्यार तो म्हणटा वेचणुके पयली 16B चालीक लायिल्लो तेन्ना हांवें म्हाज्यो जमनी सेटलमेंट करपा खातीर अर्ज केल्ले. मात सध्याच्या पेडणे झोनिंग प्लाना भितर आपले सेटलमेंट करपाक एकूय अर्ज करूंक ना. इतले मजगती मांद्रेच्या लोकांची बसका झाली. सरकारान लोकांची मागणी आयकुना जाल्यार आमदार जिता बरोबर शिवोले पुलार बसतले म्हूण शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. हायकोर्टाचे अर्दी उपरांत कवळे पंचायतीचो ढवळ्यातले 7 बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डांचेर बुलडोजर. JCB वापरून भुंयसपाट केली. 2017 पंचायतीन स्क्रॅप यार्डाक काडात म्हूण नोटीस काडिल्ली. त्या वेळार प्रकरण कोर्टान पाविल्ल्यान इतलो तेप ही स्क्रॅप यार्डां उरली म्हूण सरपंच सांगता. आनीक 3 स्क्रॅप यार्डां आसात ती खंय कायदेशीर. 2017 ही कंप्लेन चालू आसा. त्यानंतर पंचायतीन डेमोलिशन दिवन वेरियस फोरम डेप्युटी डायरेक्टर डायरेक्टर डिस्ट्रिक्ट बोर्ड आणि फायनली हायकोर्ट ताजे वचून ताजे निकाल लागले कडेन आसा. एज पर डायरेक्शन ऑफ ऑनरेबल हायकोर्ट तितली आमी त्यांना स्केच जे ड्रॉ केल्ले ती आज म्हणटली. एक्सेप्ट फॉर 3 जे स्ट्रक्चरांक जे नंबर आसा ते सोडून डेमोलिश करा म्हणून 22 तारखेक सुरवात केली की आम्ही जी स्ट्रक्चर आसा ती मोडटली. खूब तेंपाचो पयलींचो एक हें आशिल्लें की हांगासरल्या इलिगल सगळें चलता आनी पंचायत कारवाई करूंक
आणि प्रत्येक ग्रामसभेत खासदार ग्रामसभेत आणि आताच्या लोकांचो डिमांड आशिल्लो की तुम्ही ही स्ट्रक्चर काढपाक जाय. तेन्ना आम्ही पंचायती वाकिस्तान आम्ही सातार फाटल्या इन्स्पेक्शन केलें हाका लागून. आणि आज आमकां एक नोटीस आयिल्लो आसा की आज आमी डेमोलीश करता. फुडली 10 स्ट्रक्चरां अशीं पळय तीन की लिगल आसा तांकां नंबर आसा आणि आज आमी 7 स्ट्रक्चरां डेमोलीशन शोभन नोटीस काढिली तांकां बेजीस पंचायतान डेमोलिशींग ऑर्डर काडली. फुडें तो परत डिस्ट्रीक्ट कोर्टा गेलो थंय स्टे घेतली. डिस्ट्रीक्ट कोर्टांतल्यान परत हायकोर्टान तेणें स्टे घेतली कळ्ळें. आनी तशें आज तें डेमोलिशिंगाचें फायनल जालें करपाचें. स्मार्ट रायबंदरा खातीर फाल्यां सावन 30 ऑक्टोबर मेरेन रायबंदरचो रस्तो येरादारीक बंद. जिल्होधिकाऱ्यान पणजे स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट एजन्सीक रस्तो खणूंक परवानगी दिल्या. रायबंदरा विठ्ठल मंदीर ते ओल्ड जेएमसी मेरेन स्मार्ट रायबंदरा खातीर रस्तो खणटले. पणजेच्यान पोन्न्या गोंया वचूंक आतां बायपासूच मार्ग. फाटल्या म्हयन्याचे रायबंदर काम जावपा आशिल्लें स्मार्ट सिटीचे विठ्ठल मंदीर आतां थंयच्यान स्टार्ट जावपा आशिल्लें. टिल क्राईम ब्रांच सुद्दां जावपा आशिल्लें. ते मागीर चवथीचे कार्डान ते काम लोकांनी तुमच्या रिक्वेस्ट केली स्मार्ट सिटीक की तुम्ही सध्या हे काम करू नका आणि ते चवथ जावं चवथ झाली ते करात म्हणून. सो ते खातीर स्मार्ट सिटी तेन्ना काम करपाचें पोस्टपोन केलें. आणि आता हे काम 7 तारखेक स्टार्ट जावपाचें आसा परवाच्यान आणि 30 ऑक्टोबर सुद्धा हे काम चलतलें. हे काम चालू असताना जे तुमचे वेहिकल्स असतले त्यांना काही डिस्टर्बन करू नका म्हणून ऑर्डरीन आसा. आणि ज्यो गाडयो पणजे सायडीन येतल्यो रायबंदर सायडीन येवपा आसा ओल्ड गोवाच्यान तांकां हॉटेल रत्नसागर जें आसा ओल्ड गोवा तेंच्यान डायवर्जन घेवचें पडटलें ओल्ड गोवा बायपासाची. आनी ज्यो गाडयो फोण्या वयतल्यो रायबंदर वयच्यान तांकां रायबंदर कॉजवे जालो खोबळे जावन मागीर तांकां डायवर्जन घेवन ओल्ड गोवा बायपास काडून तांकां फोण्या वयचें पडटलें. हें काम 30 तारखेर चलतलें. आनी जें कामाचें आसतलें फर्स्ट फेज 1 आसा. तेजे नंतर तांची फेज 1 कंप्लीट जाली की मागीर तेजी फेज 2 स्टार्ट जातली. जेन्ना हे काम सुरू आसतलें तेन्ना ज्यो हॅवी वेहिकल्स आसा तशेंच फोर व्हिलर्स तांकां डायवर्जन आसतलें. तांकां रस्त्यावर वचपाक गावपा ना फक्त बायकांक अलाव आसतलो वचपाक येवपाक. आनी जे लोक दिवाळे वचपा आसा तांकांय एक अलाव आसतले. बाकीचे जे लोक फोंडे वचपा आसा जे पणजे येवपा आसा तेंच्यांनी इवन बसीस आसतल्यो तांकां सुद्दां सगळ्यांक डायवर्जन घेवचें पडटलें. स्टुडंटा खातीर शिरीश कुंकळकर. फायंड मी इफ यू कॅन ह्या इंस्टाग्राम अकाउंटा वेल्यान इस्लामा आड वादग्रस्त पोस्ट घालून धर्मीक भावना दुखयल्यो म्हूण एकल्याक धरलो. वाळपय आनी फोंडे पुलिसेची कारवाय. ताका 2 दिसांची ज्युडिशियल कस्टडी. SP म्हणटा दोशीक धरला. ताचें नांव जाहीर करना. ह्या प्रकरणांत आनीकूय कांय लोक आसूं शकतात. आपने देखा होगा कुछ प्रेस के अंदर भी खबरें आई थी जिसके अंदर कुछ हमारे माइनॉरिटी समाज के लोगों ने आपत्ति जताई थी कुछ ऐसी बातों पे जो सोशल मीडिया पे की गई थी जो एक धर्म विशेष के खिलाफ थी. इसी के अंदर साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट के अंदर 2 FIRs भी रजिस्टर हुई थी फोंडा पुलिस स्टेशन में और मडगांव टाउन पुलिस स्टेशन में. शुरुआत से ही साइबर पुलिस स्टेशन की टीम लोकल पुलिस के साथ मिलके इस केस को इन्वेस्टिगेट कर रही थी और इस इन्वेस्टिगेशन में आज हमें एक इम्पॉर्टेंट लीड मिली है कि जो एक वन ऑफ द मेन पर्सन्स जो इस तरीके से भड़काऊ चीज़ें बता रहे थे उनको हमने अभी अप्रीहेंड किया है और उनसे पूछताछ चल रही है. और उसके अंदर हमें पता चला है कि उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से कुछ ऐसी बातें कही थी उन्होंने इनिशियली बताया. बाकी हम चीज़ों पे आगे तफ्तीश जारी है. ये बिल्कुल ही प्रिलिमिनरी स्टेज है और सब्सिक्वेंटली जैसे जैसे कुछ हमें और जानकारी मिलती रहेगी हम आपको. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळत रहा प्रुडंट. उत्तर गोयचो लायटीचो प्रस्न तडीक लावंक लायटीच्या खात्यान कोलवाळ ते साळगाव मेरेन नवे 220 kV लायनीचे काम हातान घेतला. TV डिव्हिजनाचो EE रामदास सालेलकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. सगळ्यो सुविधा आशिल्ले GI सबस्टेशनूय उबारतले. 334 कोटींचो पुराय प्रकल्प.
कॉन्ट्रॅक्ट झाला रोखडेच काम सुरू जातले म्हणून सालेलकर सांगता. फक्त याच्या खातीर नो कोस्टल एरिया असोच न्हू, सबंद गोंया खातीर हो महत्वाचो आसा. इंटरप्शन जाता, लो वोल्टेज अशा प्रकारचे तुमकां आयकूंक येता. काही वेळार असे जाता की फूल गोयात लाईटूच ना दीस असे जाता. त्याचे कारण म्हणजे सध्या आम्ही जे फीड करतात नॉर्थ गोवा म्हणजे कोस्टल एरिया जे सगळे पेडणे बिचोली मागीर सालिगांव हे हांगाच्यान करता थिवीच्या एकूच स्टेशन आसल्या कारणान जेन्ना काही मेंटेनन्स येता तेन्ना सगळे ऑफ पडटा. आता ह्या स्टेशनाचो फायदो कसो जातलो, हे आमचे ते स्टेशन आसा नवे आतां 221-233 हे लेटेस्ट टॅक्नोलॉजीचे GIS सबस्टेशन म्हणटा तेका. जो जर कॉस्ट तेजे 334 crore म्हणजे सगळे मॉडर्नायज हे इक्विपमेंट. आणि याचो फायदो कसो जातलो की सध्याची लो वोल्टेज विशय आसा तो सॉल्व जातलो. दुसरो प्रश्न आसा आमचो याचो लोड लोड डिमांड वाढत आसा. दिसणे आतां लोड वाढत आसा, इन्क्रीज आसा. आणि याचे वयलो लोड जो आसा आमचो प्रेझेंट TV त्याचे वयलो कमी जातलो. नवी जी लायन येवपाची आसा व्हडली, ही व्हडली लायन आसा 220 kV डबल सर्किट व्हडले टॉवर तुमकां दिसता आसतले. व्हडले टॉवर कोलवाडे टू सालिगांव 334 crore 334 kotiगोयचो नामनेचो संशोधक लेखक वाल्मिकी फाल्यार 71 वर्सांचेर काळजाच्या आताकांत गेलो. ताच्या फाटल्यान घरकान डेझी आसा. ताणें करंट विकली, फ्री प्रेस जर्नल, इंडियन एक्सप्रेस, मिरर, द वेस्ट कोस्ट टायम्साक कवरेज केल्या. 1985-87 मजगतीं तो मडगांवचो नगराध्यक्ष आशिल्लो. ताची गोवा 1961 द कम्प्लीट स्टोरी ऑफ नॅशनलिझम अँड इंटग्रेशन पुस्तकां बरीच गाजली. म्हापशा खोर्ले घाटेश्वर नगरांत एका घराक उजो, 3 लाखांच्या लुकसाणीचो अदमास. घरकार लोकांनी फायर ब्रिगेडीन मेळून उजो आटपा हाडलो. बिराळाक रावपी कामांक गेल्ली, उजो लागला म्हणून कळटनाच आयली. उज्यान भिशीचे 60 लोकांचे पैशे, तिचे स्वतःचे कॅश, भांगर, TV, कपडे, फर्निचर गेले. उजो कसो लागलो तो खंय कळूना. आम्ही कामांक गेली सगळी लागली, आम्ही कोण नसले घरात. म्हणजे एक कॅश 7000 असले आणि खाटी पण हा भिशी चालयता ते खूप लोकांचे पैसे असले त्याचे की हा हिसाब असे कंटिन्यू हिसाब अजून आमचा जावपाचा आहे. हिशोबाचा बुक बुक बीक सगळे झाला. किती पैसे असतले तसं त्यांच्यात असतं नावात 60 नावाचे बेस्ट असतले. 60,000 असतले 8 नावाचे पेटून बी दोन ना देवाक दिवू हरशी सदीच लायता. आम्ही सदी कंटिन्यू लायता, सकाळ सांची लायता. लाईटिंग जाऊ शकतं 60 सर्किट काय काय कळना. देवाच्या ते सामनेच आहे ना. म्हटलं कसं कसे झाले, लाईटिंग झाले का दिव्याचं दिवाण झाले ते कळकच ना. आमचा उजो वयरपर्यंत पावला सारखं, नळ्याच्या वयरपर्यंत सामको बाहेर सरला. बाहेर झालं त्याच्या उपरून आम्ही ते त्याच्या हातून कोयतो आलो. तर कोयत्यान त्यांनी ते लॉक तोडले दाराचे. लॉक तोडल्या म्हणून उजो एकदम बाहेर झालो. सारखं उजो सामकोच भडकावलो, एकदमच भडकावलो. TV ते खुर्ची वगैरे आले, त्यांचे सगळे कपडे वगैरे सगळे ते सगळे पेटाले. वाशांक निघतं लागतालो, वेळ लागलो सगळं. आम्ही सगळे लोकांनी कोण कोण येले धावून त्यांच्यानी आम्ही तो मातसो उजो पालेलो, थोडं तरी पालेलो. वयलो तो मातसो मातसो हे जातालो. ते केन्ना 10-15 मिनटान फायर ब्रिगेड पावले, गाडी पावली होती. त्यांच्यानी तो मागीर कंट्रोलान हाडलो. उजो आता कसो लागला त्याची इन्व्हेस्टिगेशन फायर ब्रिगेड करता. दोना पावला ओशन पार्क कॉलनीन क्रॉसिंग रस्तो दवरुना म्हूण थंय फ्लॅटान रावपी लोक मिडिया मुखार. कॉलनीन वतलो जाल्यार खंय 1 किलोमीटर पयस वचून सर्कल मारून येवचें पडटा. शाळेन यो वच करतल्या भुरग्यांक चड जाता. रस्तो क्रॉसिंगाक थंयच एक सर्कल करात म्हूण कॉलनीवाले मागतात. कॉलनीन ऑलमोस्ट 400-500 गाडयो आसा आणि हो जो स्ट्रेच आसा पळय हो स्ट्रेच ओपन असलो आणि या स्ट्रेचर कांयच डिवायडर नसले. आता किती झालं, गाडयो 400-500 गाडयो भायर येतल्यो पळय त्यांना फूल टर्न मारचो पडटलो भायर वचपाक. सेकंडली जेव्हा गाडयो भीतर कॉलनीन येतल्यो पळय त्यांना सिदादे गोवाचो नॅरो पॅच असा पळय त्या यू टर्न मारून परते येवचे पडटले. आणि हांगा कितलेशेच डॉक्टर रावता. सेकंडली हांगा जर फ्युचर डेव्हलपमेंट जातले न्ही 1000 गाडयो जातल्यो. 1000 गाडयो ह्या रोडा वयल्यान यू टर्न मारपाक सिदादे गोवान टर्न मारून येतले पळय त्यांना चड त्रास जातले, चड ब्लॉकेज जातले.
आमचे रिक्वेस्ट असा की इतलो जो स्ट्रेच असा पळय वो स्ट्रेच ओपन दवरपाचो जाय जाल्यार मदीं हांगा एक डिवायडर घालपाचो स्मॉल डिवायडर सो दॅट गाडयो भायर येता त्यो अश्यो भायर येतल्यो आनी भितर येतना ह्या सायडींतल्यान भितर वयतल्यो. तुम्ही आमकां ते वाटेन तर वचून टर्न मारपाक पडले जाल्यार आमकां सिद्धार्थ देवळा भायल्यान तुवें ट्रक आसतात थंय ट्रॅफीक पयलींच जाम जाता ते आनीक जाम जातले आतां आनी हे वाटेन म्हणल्यार आमकां आतां लोक कितें करतले शॉर्टकट मारतले आनी कॉलनीन येतले आनी इस्कॉलाक भुरग्यांक सोडपाक बासी ह्या रस्त्यावयल्यान येतात म्हूण तो भुरग्यांक क्रॉस करपाकूय प्रॉब्लम जातले हाजे मुखार. सर्वीस रोड आनी रोड क्रॉसिंगाचो इश्यू सुटना मेरेन वोगी रावचे ना म्हूण पेडण्या उगवेचे लोक तेमाक. राष्ट्रीय महामार्ग 66 काम जाता मात थळाव्यांचो इश्यू आसा तसोच आसा. शाळेच्या भुरग्यांक रस्तो क्रॉस करतना सर्कस करची पडटा. लोकांक शेतांनी वतले जाल्यार वाट ना. रस्तो क्रॉस करतना अपकीर्त जावपाचो भय सरकारान खंय लक्ष घालचे. आमचे पालकांक थंय येवन रावचे पडटा भुरग्यांक आनी तेंका धरून धरून कसरत करून हो रोड क्रॉस करचो पडटा. कसा एम यू आराचा हो तुम्ही ऑपरेट करा हय कनेक्ट करून दिता म्हणता हो आसा तो हो जुनो रोड आणि तुम्ही परत थंय भायर सरा म्हणतात. ही पहिलीची वाट ही गारपा कडल्यान मेन वाट असली तर हय शेती अख्खो मळो शेती करताले आमचे लोक गेली 2 वर्षा ह्या मळ्याची परिस्थिती बघ हे कोणाक लागून झाले आमका लागून न्हू हे एम यू आराक लागून झाल्या. आमकां सांगलें एके भाशेन आनी करता दुसरे भाशेन. आमी एक्चुली कितें सांगलेलें तर हांगाच्यान आमकां भुयारी मार्ग जावो अंडर पास वेहिकल म्हणून पूण आयज ते भाशेन कांयच करिनाका. आयज जर हे जे आयकलां जाल्यार आमी खास करून हे रस्त्याचे कामत आमी बंद करतले. सर्वीस रोड करपाक जाय ते हांगासले स्थानीक शेतकरी कन्सेंट दिवपाक रेडी आसा. ताळी एका हातान वाजोना हे दिवपाक रेडी आसा परंतु आमचे डिपार्टमेंट कित्याक दिलेले आसा आनी पीडब्ल्यूडी मंत्र्यान स्वता आपूण एक दीस विजीट करून सुद्दां प्रॅक्टिकल जो फॅक्ट आसा तो चॅक केलो आनी त्याच्या उपरांत तेणी जो कन्सर्न कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका डायरेक्टिव्ज दिल्ले आसात की ते बाकीचे जे आमचे समस्या सोडोवपा खातीर जो काम आसा तो करून दिवचो आनी निश्चितपणान आमी जसो आतां सांगला सगळ्यांनी तसो आमी एक रावान काम करून घेतलोच. पण हायवे मुळे जे आमकां नुकसान जाता ग्रामस्थांक शेती एकीकडे आमची घरां एकीकडे वचपाक येवपाक आमकां रस्तो ना आणि सगळीकडे त्याच्यामुळे आमकां दोन्ही बाजूंचा आमकां बगल रस्ता असा सर्वीस रोड लवकर लवकर तो पाहिजे खातीर आम्ही सगळ्या गावकऱ्यांच्या वतीनं सांगू सोदता. भारत सरकारच्या सगळ्या खात्यांच्या वतीन पणजे मळ्यान विजन गोवा प्रदर्शन दवरला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उक्तावण केले. मळ्यातले कन्वेन्शन सेंटरान 6 ऑक्टोबर मेरेन प्रदर्शन आसतले. थंय वेगवेगळ्या सरकारी स्किमींविशी माहिती दिल्या. भुरग्यांनी मुद्दाम येऊन प्रदर्शन पळोवचे म्हणून मुख्यमंत्र्याचो उलो. एक्झिबिशन हांगासर लायल्या. ह्या एक्झिबिशनान गव्हर्मेंट वेरियस गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची सगळी डिपार्टमेंट म्हणजे हँडीक्राफ्ट आणि कॉया डिपार्टमेंट पासून मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ सायन्स DRDO हाची सगळी एक्झिबिशन हांगा लायल्या. म्हाका दिसता विशेष करून स्टुडंट्स गोंयचे जे सगळे स्टुडंट्स आसा तांच्यांनी हें एक्झिबिशन येवन पळोवपाक जाय. तांच्यांनी पळोवन तांकां शिकपासारखे खूब बरें आसा. म्हाका आत्तांच एक 2 इमेल तांच्यांनी म्हणलें की सर एक्झिबिशन खूब बरें आसा असं एक्झिबिशन परत परत लावप गरजेचें आसा. हांव ऑर्गनायजरांचे खूब खूब अभिनंदन करतां की तांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्झिबिशन हांगासर लायलां आनी त्या पद्दतीन भुरग्यांक वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची वेगवेगळ्या कॉर्पोरेशनाची वेगवेगळे शिकपाची पळोवपाची संद हांगासर अवेलेबल जाली. त्या बद्दल विजन गोवा ह्या तांच्या एक्झिबिशनान हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां आणि त्यांच्यानी हे एक्झिबिशन हजार लायले त्या खातीर त्यांचे खूप खूप अभिनंदन. आशियाई खेळांत भारताची विक्रमी कामगिरी चालूच. आज 4 भांगरा पदकां जोडली. भारताची 86 पदकां झाली. आशियाई गेम्साचे आणि 3 दीस उरल्यात. 100 गाठूंक शकता. स्क्वॅश प्लेयर सौरभ घोषालान सिल्वर जोडून शेगीत 5 आशियाई गेम्सांत पदक जोडपाचो विक्रम केलो. फाल्यां भारत आड बांगलादेश T20 क्रिकेट सेमीफायनल. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, JioTV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.